जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भावा भयणीनो, बापू फ्रँकलिनाचे मोगाचे रेखात आज पास्कांचे फेस्त आमी आचरण करता। तुमकां सर्वांक पास्कांच्या फेस्ताचे शुभाशय हांव पाठयता। दिव्यवाणी लाईव्ह यूट्यूब चॅनला तर्फेन म्हज्या येसू स्पर्शा पंगडा तर्फेन आनी म्हज्या वैयक्तीक तर्फेन ही सुवार्ता कोविडा टायमार तावन आज पर्यंत 19, 20, 21, 22, 23, 24 5 वर्सां परगट करूंक सकत दिल्ल्या देवाक हांव अर्गां दितां। आनी आज ह्या सुवार्थेद्वारे हजारांनी लोकांक देवान गूण केला, बरें केला। जावं बरो थोड्यांनी म्हाका वैयक्तीक जावन पळोवंक ना जावं पुरो यूट्यूबार या फेसबुकार हांव खंय थोड्या प्रोग्रामा मेळटना सांगचें आसा, फादर तुमकां हांवें फेसबुकार पळयलां, यूट्यूबार पळयलां। ही सक्कड महिमा सोम्या जेजूक आमी दिवया, कित्याक सोम्या जेजून अस्खत्याक म्हाका विंसून बळवोन करून ताची सुवार्ता परगट करचें एक देणें ताणें दिलां। हें म्हजें टॅलंट खंडिती न्ही, हें ताचें देणें। जेजू जिवान जावं नातलो जाल्यार आमचो भावार्थ निरर्थक जातो म्हणून सांग पावलो कोरिंथांत बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत सांगता 15व्या आवाजवारांत। तर आज आमी पुनर्जीवन क्रिस्ताची पोरजां, आमी भियोवचे नाका, घाबरचे नाका। आमी पुनर्जीवन जेजू थंय भावार्थ दवरून जियेत आसतना पुनर्जीवन जेजू आमचे मदें वावर करता। कशें पुनर्जीवन जाल्या उपरांत पवित्र आत्म्याक पेंतेकोस्ता दिसा तो पाठयता, तशेंच आमकांय तो पवित्र आत्म्याक दिवन बळवोन करता। मात्र न्ही, आमचे जिवीत क्रिस्ती भावार्थान जिये सारकें, फिरगस कुटुंबांत आमी वाडा सारकें, भावार्थान ताका साक्षी जायचे सारकें तो करता। तर पुनर्जीवन जेजू तुमकां हर एकल्यांक आशिर्वाद भरूं। सबार जाणांनी तुमी सबस्क्रायब ह्या चॅनलाक दिव्यवाणी लाईव्ह तुमी केला, आनी कोण करूं ना तुम्ही सबस्क्रायब करा। आनी तुम्ही मेळ्ळेली सर आत्मीक जिविताक तुमकां सदांच जावन उपयोग जावन दीत आनी आमकां सगळ्यांक सासनीक जिवीत तेवशी व्हरून दीत म्हूण म्हजी आशा। तर परत एक फावटी जेजूच्या ह्या पुनर्जीवनपणाच्या फेस्ता दिसा म्हणजे पास्कांच्या फेस्ता दिसा तुमकां सर्वांक हांव बरें मागतां आनी तुमच्या कुटुंबा खातीर हांव मागतां। आनी सर्वेस्पर देव तुमच्या भावार्थांत तुमकां घट करूं दी आनी त्या सासणी जिविताच्या वाटेन तुमकां सुमकत आनी तुमच्यो अडखळ्यो सकट पयस करून पवित्र आत्म्यान भरून जैतेवन करूं दी म्हूण हांव मागतां। मरी माय आमच्या सांगाता सदां आसा, सांता भोक्ता सांगाता ती मागता। तर जेजूच्या नांवान हांव तुमकां आशिर्वाद दितां। सर पदवेदार देव बाप पोत पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो। बापू फ्रँकलिन सोजो शिवमोगा दियेसीस।